Yuva Swaraj sports and cultural club Curchorem ह्या क्लबाक सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव खूब खूब अभिनंदन करता. स्पोर्ट्स अँड कल्चर हातूंतल्यान काम करता आसतना सामाजीक क्षेत्रांतूय बी तांचें काम हें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम कुडचडें आनी केप्यां तालुक्यांत, त्याच बरोबर पुराय सावथ गोवात वेगवेगळे कडेन काम करता आसतना दिसता. आमी पळयता की अशा पद्दतीचे जो युवा स्वराज्य स्पोर्ट्स अँड क्लब काम करता त्या पद्दतीचें काम बाकीच्याय स्पोर्ट्स क्लबांनी करप हें गरजेचें आसा. ताजी खासियत म्हणजे ISO 9001:2015 quality management system ISO certification त्यांनी फक्त हातूरूच न्ही तर ऑक्युपेशनल हेल्थ सेफ्टी मॅनेजमेंट आसतलें, एनर्जी मॅनेजमेंट सिस्टम आसतलें, एनवायरमेंट मॅनेजमेंट सिस्टम आसतलें, इव्हेंट सस्टेनेबल मॅनेजमेंट सिस्टम आसतलें, educational organisation system, quality management system, social responsibilities, ताच्या बरोबर social accountability, international and occupational health safety and quality management ह्या सारकेले ISO certification मेळोवपाचें काम तेंच्यांनी केलां. हांव खरोखरूच तेजी तोखणाय करता. खंयच्याच युवा स्पोर्ट्स क्लबाक किंवा खंयच्याच संस्थेक इतक्यो ISO certification मेळूंक ना आसतलें. म्हणजे काम करप हेल्था खातीर, समाजा खातीर क्वॉलिटी मॅनेजमेंट करता आसतना आनी तें काम डॉक्युमेंटेशनूय करप हें गरजेचें आसता. म्हणून ह्या संस्थेचे अध्यक्ष, सेक्रेटरी आनी तेचे सगळे मेंबर कुडचड्याचे सातत्यात कुडचड्या खातीर आनी बाकीच्या कामां खातीर ते खूब बरें काम हें सदोदीत करीत आसता. तांच्या क्लबाक वेगवेगळ्या संस्थां कडल्यान वेगवेगळे फावटी अवॉर्ड ही फावो जाल्ले आसा. बरें काम करता म्हणून त्या खातीरय बी हांव तांचें अभिनंदन करता. फुडल्या वाटचालीक ह्या सगळ्या क्लबाच्या भुरग्यांनी एकत्र येवन अशाच पद्दतीचें कुडचडें आनी सावथ गोंयच्या परिसरांत खूब बरें काम हें तेंच्यांनी करचें इतकें तेंच्या लागीं मागता. परत एकदां खूब खूब अभिनंदन तेंचें.